Suntakur Sachikuru, Nivaram Kamcha Diva Amchan Dusmanatli, Bapache Putache Nipuetrat Menchenavin, Amen. Survatiche Magane Jezu Tumeloi Pun Munchan Munchancha Khatir Jivitacho Zori Vaulio Ani Soglia Sonsarak Kaklutzo Saguruk Tozalo Jivitache Zori Ogunit Dev Kakluti सगळ्या संसाराक काकलुतीन बुडय आनी तीच आमचेर रोखय रक्त आनी उदका तुमी काकलुतची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेता आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं जो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां त्राणेंक पुणोंक दिवं नाका पूण वायटांतले नमान बरी एक रुपयेन बरयले सर्वेस पो जेठांय सा उस्त्र्या मदे तुजो दैव आनी सुदैव पूज जेजू सत मानता देवाक सोरपो देदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुशणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्ल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारिये थान जल्मलो पोंस प्लेता खाल तेणें कोश सुसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका लिखी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सोर पुदिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थंय जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सत्मानता पवित्र आत्म्यान सासणाचे बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दोनिया चडून राज्य क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्म आनी देवपण सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोग दुखेस कोश्टम खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा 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 खातीर जेजूच्या भोव दुखेस मुकुश्ट मरणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर सासणाचे बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दोनिया सरवंडा राज्य क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्म आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर सासणाचे बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दोनिया सरवंडा राज्य क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्म आनी देवपण
आमच्या सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बौदुकेस कोष्ट मरणा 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 खातीर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या बौद आमच्या दुनियात सुरुंड राजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर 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 सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या बो मोगळा पोताची आणि आमच्या दुनिया सुरवंड राज्य क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बौदुकेस कोष्ट मरणा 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 खातीर पवित्र देवा पवित्र सोरपोदेदारा पवित्र उमोर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर पवित्र देवा पवित्र सोरपोदेदारा पवित्र उमोर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर पवित्र देवा पवित्र सोरपोदेदारा पवित्र उमोर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर मागूया देवा तुझी काकळूत अगणीत आणि तुझे काकलुतीचे थोवे मीठ मेर नासलोले दयाळ नदर आमचेर घाल आणि तुझी काकलूत आमचे थायन चोडय जिविताच्या व्हड आडखोळींनी आमी आशा सोडिना जावं पूण व्हडा विस्वासान तुजे बोव पवित्र खुशेक आमी राजी जावंक तेच तुजे काकलुतीक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो तुज्या संगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन.